पयली सुवातेर हांव सगळ्यांक शुभेच्छा दिता, कारण आमचें डिपार्टमेंट हे खरे अर्थान कामाक लागले आनी ताजें बेनिफीट जे आसा ते आमच्या शेवटच्या मनशा पर्यंत वता. डॉक्टर प्रमोद सावंत हे सदांच म्हणटात की हे सरकार जे आसा ते सर्वोदय, ग्रामोदय आनी अंत्योदय तत्वाचेर वचपाचें. आयज ताजें खरें एग्जाम्पल पळयलें जर जायत जाल्यार ज्या लोकांनी आतां पर्यंत चिंतलें नासलें की आपल्या नशिबान भितर केन्ना तरी स्वताच्या पांयाचेर उबी रावपाची सक्षमता आमकां करतले, म्हणजे आर्थीक दृश्टिकोनांतल्यान. आमी पयलीं व्हिलचेर दिताले किंवा न्यू बायक दिताले, बाकीच्यो सगळ्यो गजाली करताल्यो त्यो तांकां मुवमेंट करपा खातीर. पूण आयज तांचे लायव्हलीहूड चलोवपा खातीर पसून ताच्याकय एक स्टेप मुखार वचून म्हाका दिसता की गोंय हें पयलें राज्य आसतलें अशा प्रकारचो विचार करपी. म्हणजे आमी ह्यो ज्यो CSR एक्टिविटींतल्यान ई रिक्षाज रेज केल्यो आनी तातूंतल्यान तांकां परत एक फावटी कॉन्फिडन्स येवपा खातीर मोठ्या फेस्टिवलांनी तांकां धाडलेय बी, ह्यो रिक्षा चलपाक शकतात वो आत्मविश्वास निर्माण केलो. गोंयचें सगळ्यांत व्हडलें एक्सपोजिशन जें जालें तें ओल्ड गोवाच्या एक्सपोजिशना भितर 5000 ट्रिप्स इमॅजीन, आनी खुबशे ड्रायव्हर जे आसात ते आमचे डिजेबल भाव आसात आनी तांणी स्वताहून एक कॉन्फिडन्सा खातीर हे सगळे तांचे स्वताचे हातून केल्ले आसा. आय वूड लायक टू थँक दी गोवा मायल्स फॉर गेटींग दीस कायंड ऑफ नेटवर्क, द बेस्ट यूज ऑफ टेक्नॉलॉजी. आमचे डिपार्टमेंट एखादे वेळ हे सगळे एक्टिविटीज करपाक शकनाशिल्ल्यो. जांचे नेटवर्क गोंयभर आसा ते गोवा मायल्सा कडेन आमी टायअप केले. So this is a beautiful idea which has emerged from the mind of our honorable commissioner. ताणी चिंतलें की आमकां आमचे कडेन क्लायंटाचे हें नासता, कनेक्ट नासतले जाल्यार गोवा मायल्सा कडेन हाडले आनी गोवा मायल्सान ताका खरें स्वरूप दिल्लें आसा.